आणि आमकां आतां खबर कळल्या की म्हापसा खोर्ले हांगासर अखिल म्हणून केरला रावपी एक भुरगो तेणें आपलो जीव एका रेंटेड रुमान सोंपयल्याची गजाल सद्या समोर येयलेली आसा. हँगींग करून आपलो स्वताचो जीव सोंपयलो अशी खबर सद्या आमकां कळल्या. ते पूण रेंटेड रुमान. ही गजाल जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळली, म्हापसा पुलिसाचो जो स्टाफ आसा, PSI अजय धुरी व बाकी पुलिसांचो जो स्टाफ आसा व त्याच प्रमाणे 108 जी एमर्जन्सी सर्वीस वॅन आसा ती सद्या घटनास्थळी पावलेली आसा. आनी जो मयत जाल्लो आसा अखिल म्हणून हो मूळ रावपी केरला हांगासरलो, तेजी जी बॉडी जी आसा ही सद्या आतां घेवन वयतात. सद्या आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की म्हापशेचे जे PSI आसा अजय धुरी हांच्या लागीं की एग्जॅक्ट जो एका भुरग्यान जो आपलो स्वताचो जीव सोंपयलेलो आसा तेजे फाटलें कारण कितें ही फूल अपडेट आसा पळय ती आमी जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत परत दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.